हरि ओम श्री हरिगुरुभ्यो नमः। शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्री देवेंद्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री सुधींद्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री संयमींद्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमो नमः। नाहं कर्ता हरिः कर्ता, नाहं कर्ता हरिः कर्ता. आम्ही गुणत्रय विभाग योगांतो कृष्ण परमात्मान अर्जुनाक तीन गुणाचे प्राकृतिक जावन आशिल्ले सात्विक राजसिक तामसीक गुणाचे विशय पुरे सांगताची कृष्ण हे पुरे गुण कोण दांटवता तो जन्म मृत्यू जरा दुःख अंत दुखून विमुक्त जाता आनी अमृतम अश्नुते तो मोक्ष तक प्राप्ती जाता म्हूण म्हणटना आमकांय आयले संशय अर्जुनाकय मना आयलो त्रिगुण दांटवच म्हळ्यार कशी ते त्रिगुणाक अतीत जल्लोल मनीस तागेले गुणलक्षण कशी आसता, तागेले आचार विचार तागेले नडते चकड कशी आसता हे पुरे प्रश्न आमगेले मना आयलो. ताचे खातीर म्हणचे अर्जुनाक तो निमित्त मात्र कृष्णाक गीता जगत्या दिवच्याक तशी आमकां दिल्लेली ताणें अर्जुना निमित्त कोर न्हू म्हणून तशी कृष्णाले अर्जुनू आमगेले मना सोचे प्रश्न येता निमगीत पळया. कोण हे तीन गुण दांटवला म्हणून घेता तो कशी आसता, तागेली नडवळीक कशी, ताणें कशी हे त्रिगुणाक अतीत जावयेत म्हूण निमगीता म्हळ्यार ताका गुर्तिसूच कशी आमी. आतां एकलो सात्वीक म्हूण म्हळ्यार आमी तो सात्वीकच म्हणून तोंड पळयतना लेखल्यार बदो तो बरी तामस आसच्या पुरो, जेवो वा राजसीक म्हूण लेखिलो सात्वीक आसच्या पुरो. तशें भायरच्या रुपान एक आमी अंदाज करीत जाल्यार तेची तशी जावका म्हणना. तशी ताका गुर्तिसूच म्हळ्यार कशी आमी. आनी तो प्रभो म्हूण म्हणटा ही ताका म्हळ्यार आमकां गोतना ती पुरे तुका गोत तुका कसो गोत आसता आमकां कोणाकय गोतना. आनी खंयचे प्रश्न तुगेले निमगेले तूं खंडीत उत्तर सांगता म्हूण म्हळ्यार अर्थारी अर्जून ताका प्रभो तुका हांव संपूर्ण शरण आयला तूं म्हाका सांगता म्हूण सांगून. तशी ह्या प्रपंचान तूं बद्ध जीव म्हळ्यार कर्मबंधना पडची जीव राजस अमुक्त आनी मुक्त अशी मस्त जीव आसाची. तांतू हे बद्ध जिवांक आनी मुक्तांक गुर्तिसूच कशी. कर्मबंधना पडचे आनी मोक्ष पावचे म्हूण म्हणलें ते एक मना भित्तवयच्यो आंतर्याच्यो विशय न्हय. बाह्य दुखून वा कर्माक बद्ध जलोल की यो मुक्तीक अर्ह जलोल की म्हूण सांगून पुरे जना कळना, ज्ञानी जना कळू पुरो. तशी कशी एक वखद दिवका जाल्यार ते एक डॉक्टराले वचून अभ्यास जाल्यार तो पेशंट तेंच डॉक्टराले वता कसो खातीर म्हूण म्हळ्यार तागेले सर्व विशय त्या रोगाचो तागेले देहाचो तागेले स्थितीचो देहस्थितीचो सूक्ष्मतेचो पुरे विशय त्या डॉक्टरा मात्र गोत आसता. 9 डॉक्टर करच्यो जाल्यार ताणें विंगड गांवां वचचें जाल्यार हे डॉक्टराले पुराय घेवन वचास. तशी ना नतल्यार कोणाकय एक पंत पळयल कुडले आतां कसं की एक कांय नज म्हणून नवे डॉक्टराले चमकल म्हणलें त्या डॉक्टर हागेले केस हिस्ट्री गोतना, हागेले पूर्व कसले गोतना केसाचे. तशें जाल्यार डॉक्टर ते हाका मात्र वखद दिता केलो पंता ते कसल कांय नज म्हणून वता ताका दिलेले वखदय विपरीत जावच्या पुरो ते म्हळ्यार हागेले पूर्वस्थिती विंगडी आसल्यार. तशे खातीर आतां हे एक पेशंटाल विशय तागेले डॉक्टरा मांत कशी कळटा की तशीच एक जिवात्माल विशय ते देह घेवन कसले आयला म्हणून ते देहाचे पूर्व ते जिवाले पूर्व अपर हे देहान तो कसल करता केदन कर्मबंधना पडटा केदन तो मोक्षा वता हे पुरे विशय कळचे परमात्मा मात्र. तशें न्हू
परमात्माक मात्र बद्ध जीव अमुक्त जीवाला विषय कळतशिवाय विंगड कोणाकय कळना. ताजे खातीर तूची म्हाका सांग म्हण हांगा परमात्मा लागी अर्जून निमगिता. हे 3 गूण दांटवलेले कशें आसता म्हणजे पशी आतां आमी सुरवेक हे 3 गूण दांटूची कशी म्हूण सांगून लेखूंक जाता. ह्या प्रपंचाक कोण जीवात्मो देह घेवन येतकी कर्मबंधनांत पडटा. हें सात्वीक राजसीक तामसीक गुणाचे बंधनाकय पडटा. हे गूण सोडून घेवचें कोणाच्यानय साध्य ना. इत्याक म्हळ्यार आमी ह्या प्रपंचाक एक संसार बंधनांत पडका जाल्यार ह्या प्राकृतीक गुणाचे बंधनांत पडताचे म्हळ्यार खंडीत आमी हे गुणां सुतू उगून तरसताची. गूण आमकां आवृत जावन आसता म्हणचे पेशी आमी गुणाक घेवन वचताची. तितलें एक एडिक्शन आमकां आसता. इत्याक म्हूण म्हळ्यार आतां त्या गुणां दुखून तपसून वचची कशी म्हूण म्हळ्यार आमकां गोत आसना. तशें मात्र न्ही, ते सात्वीक राजसीक तामसीक गुणाचे एडिक्ट जावन आसताचे आमी. तशी कशी ते म्हूण म्हळ्यार एक फुडें तेल्ला गणाक तेल गणां घालून ते वाटी तर सुचे तांतूं दुखून ते लेवचे. ते वाट्टूच्याक मनशां मात्राच्यान जायना. व्हडलें गाण ओड ते एक रड्ड्याक बलिश्ट रड्ड्याक जावो वृषभाक बसव म्हणटा पळय ताका घालून गाणा सुतू घालूंक चटीन मारता तो. ताणें एक मारल्यार पुरो मागीर ते धांवन तर आसता गाणा सुतू घालता. तें गाण गुंत तर आसता. ते गुंयल तेन्ना हें पुरे खोबरे वांटून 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 तेल भायर येता. अशी काडची शिलपुडे आतां पुरे मिशन आसा. त्या गाणा घालची बसवाक भायर गद्द उडोवच्या पेटयला ताका कळना खंय. कित्याक म्हळ्यार ताका गाण सुतून अभ्यासू खंय तर ताका भायरची प्रपंच गोतना म्हूण म्हळ्यार हें बंधनांत पळोवन ताका एक पंत वमटेत न्हू गाण धांवन धांवन ते गाणा यजमानाला 2-3 रड्डे जावं 2-3 बसवणी आसताची. ते एकामेकाशी एका वमटेत म्हूण कळ्ळी कुडले ताका एक कडेन तण उदक सकट घालून आनेक म्हशीक बांदीत तो जेवो आनेक रड्डे बांदिता जाल्यार तो सुरवेचो सोडवा येयलो रड्डो जेवो बसव जेवो कसो करता गोसव्या ते यजमानान तण घाल्लेलें तण खाता उदक पिता. ताका ते गाणा सुतू दुखून भायर वचचें मनना. थंयच एक कडेन न्हिदून नेलार न्हिदून रेस्ट घेता ते. जाल्यार ताका भायर प्रपंच आसा, भायर वच्चा, भायर खंय तण आसवें, भायर उदक आसवें, कसलेय ताका ताजे मनांतू ताजे ज्ञान म्हणटा पळय अरिव म्हणटाची ताका ताजे विशयांतू ना ते बरीची गाणा सुतू घालची विशयांतू मात्र आसता. तशीची मनीस जावन जन्मा येतर आमी प्रापंचीक बंधनांतू कशी पडताची म्हळ्यार आमकां तो दुखून सोडून वच्चो काय म्हूण दिसल्यार सोडूवच्या जायना. तितली बंधनांत आमी पडताची. आमकां पुरे गोत्तस जिवनाचे कश्ट सुख गोत्तस खंयचे आमगेले आतां ना म्हूण गोत्तस. हें आमी बगूं का म्हूण गोत्तस. हें आमगेलें प्रारब्ध म्हूण गोत्तस. हें आमगेलें प्रारब्ध जेवचेय हें गूण 3 गुणान म्हूण गोत्तस. हें फुडली खंयची प्रारब्ध भोगतरसची आनीची प्रारब्ध आगामी कर्म पुणी उणी करया. हें सात्वीक राजसीक तामसीक गुणाचे प्रभाव आमी पडचे नाका म्हूण आमी कितलेय प्रयत्न केल्यार वापसय वचून आमी गाणाचे म्हशीशी तांतू पूण आसूचे सोडवान घेवचें आमकां जायना. इता म्हळ्यार इतलो अभ्यास जावन गेला आमकां हें जीवन. तशी तपसान घेवची कशी ते गूण दांटूची कशी म्हूण म्हणलेले खातीर परमात्मात उत्तर दितरस. प्रकाशं च प्रवृत्तिं च मोहमेव च पांडव न द्वेष्टि संप्रवृत्तानि न निवृत्तानि कांक्षति. परमात्मा सांगता हे पांडवा. पांडव म्हळ्यार पांडव शब्दाक ज्ञानी म्हणटाची. तशी तो सांगता प्रकाश म्हळ्यार ज्ञान. हे पांडवा लौकीक ज्ञान कर्माचे उत्साह जेवो भ्रांती मोह म्हणटा पळय ते पुरय आयल्यार कोण ताका द्वेश करना की जेवो ते मेळना नासले ताण लेखिल्ले मेळ्ळ्यार मेळना नासल्यार द्वेश करना की जेवो मेळ्ळ्यार संतोश पावना की जेवो खंयचेय जेवो प्रवृत्ती प्रकाश भ्रांतींतू ते आयल्यार द्वेश ना की हें ना नासल्यार ते जेवका म्हूण लेखा ना की तसलो ज्ञानी म्हणून घेता म्हळ्यार तो 3 गूण दांटवलेलो म्हणून घेता. हांगा आमी लेखूं वयता कसले म्हूण 3 गूण दांटवलेलो ताका अनपेक्ष जावन आशिल्ले कसले येतना ते द्वेश करना. हें म्हाका नाका आशिल्लें हें म्हाका कसलें आयलां हांव निमगे लावे हें पळय
म्हाका हेंची दिवची वे देवान तशी पुरे तो द्वेश करना. जेवो हांव देवाला कितले काळ दुखून म्हाका अमके जेवका म्हूण मागता त्या दिवची सोडून देव नज्ज आशिल्लो पुरे दितरस म्हूण सांगून तो द्वेश करना. म्हूण म्हाका अपेक्षा आशिल्लें तें दिवका म्हळेलें न्हू हांवें तें पूण दिवचें नज्ज आशिल्लें वे हें कसलें दिल्लें म्हूण सांगून अपेक्षा आशिल्ल्या विशयांत तो त्या परमात्मान दिना नसल्यार म्हाका जावूं का म्हूण सांगून तो इच्छ करना. म्हाका कसल जावका कसल नाका हें मेगेल पशी चड कोणाक गोतस परमात्मा गोतस. हाजे खातीर हांव कसलें मातयें वायट करून घेवका. म्हाका कसल दिवका तें परमात्मा दिता. केन्ना दिवका तेव्हांय ताका गोतस. कसल म्हाका नाका तें म्हाका जाय म्हळ्यारय तो दिना. हांव खंयच्या वेळार निमगेल्यारय दिना. खंयची दिवका म्हणून दिसता ताका तें मात्र तो दिता. दिवची नाका म्हूण दिशिल्लें हांव कितले मातयेचो पांय वयर करून तपसे करून मातये धाडान घेतल्यार तो म्हाका दिना. हें कोणाक गोत्त आसता पळय तो त्रिगुण दांटवलेलो तो ज्ञानी. त्रिगुण दांटवलेलो ज्ञानीची खंडीत. तशी ते एक दिवका आशिल्लो दिता दिवच्या ना आशिल्लो तो दिना म्हणटना तो ज्ञानी जालोलो त्रिगुणाक अतीत जालोलो तो निर्लिप्त जावन आसता. हाका त्रिगुणाक अतीत जाल्लेले एक अवस्थेक परमात्मान हाजे पशी फुडें दोनी अध्यायांत स्थितप्रज्ञत्व म्हूण सांगलां. म्हाका कसल मेळटा म्हाका कसल परमात्मा दिता तें प्रितीन घेवका. त्या कश्ट यशच्या पुरो सुख यशच्या पुरो कितले एक समचित्तारी आमी आसूं का म्हूण हांगा भगवद्गीता म्हाका सांगता. आमकां केलो पंत जिवनांत कश्ट येता केलो पंत सुख येता दोनी आमी समान जावन स्विकार करताचे वे ना. कश्ट येतना ह्यो आमकां केन्नाय कश्ट जाली मू आनी दुखून मुक्ती ना हांवें आमकां म्हूण आमगेलें मन कुगवता. सूख येतना आमकां समान कोणेय नाची म्हूण आमी भारी संतोश पावताची. दोन वेळाकय परमात्माक आमी सूख येतना दुख्ख येतना परमात्माक आमी कसलें दुख्ख दिलें की देवान हाका आमगेले वयर करूण ना हांव कांय करना नसल्यार म्हाका अशें करून घालें तशें करून घालें म्हूण आमी देवा दुर्विताची. सूख येतना तागेले उडगासूं करनाची. देवा तूं म्हाका सूख दिलां म्हूण तागेले उडगासूं करनाची. हें त्रिगुणाच्या बंधनांत आशिल्ले नाल अवस्था. जाल्यार कोण त्रिगुणाक अतीत जाला तो परमात्मा कसलेय दिवो सूख की कश्ट की मेगेल प्रारब्धाक अनुसार जावन परमात्मान म्हाका दिला. हांव तें भोगना म्हळ्यार जायना ताका गोतस. तें भोगचें तितले काळ भोगूं का भोगना म्हळ्यार जायना. तें कितले काळ भोगूं का म्हणून ही परमात्मा गोतस. मेगेल भोगून जालें कुडलें मागीर हांव तांतूं दुखून मुक्त जाता तें पुरे गोत्तसून आमी भोगचें तितले काळ भोगूं का तें उणी करूंकय जायना म्हणून गोत्त आशिल्लो तो समान जावन स्विकार करता. तें कश्ट जेवो सूख जेवो इतें म्हाका कश्ट दिल्लें म्हूण सांगून म्हणा म्हाका सूख नाका आशिल्लें म्हूण सांगून म्हणटाचे आमी तशीच दोनी समान जावन स्विकार करता. इत्याक म्हळ्यार आमी सामान्य जीव खंयचेय आमी लेखील तशें हांगा जयिना. जिवनांत एक मनशान देह घेवन आयली नंतर तागेले जनन दुखून मरणा पर्यंत तागेले जिवनांत खंयची वेळा कसल जावका तें खंडीत जाता म्हळ्यार खंडीतची. तें म्हाका आमकां ह्या पळय नाका आशिल्लें म्हूण म्हणूंक ना आमी कसल जावका ते वेळा जत्ताची जाता. कसल जावच्या ना आमगेल्या जिवनांत तें जावय ना. तें फुडल्या जन्मांतूय जायनी आनेक जन्मांतूय मेळना ह्या जन्मांतूय ना. इता म्हळ्यार परमात्माक आमगेल्या जिवनांत कसल नाका म्हूण दिसता तो केन्नाय दिना. तें मागीर ही मुखार ही आत्तां ही मागची केन्नाय दिना. आनेक कसो म्हळ्यार खंयचेय एक परिस्थिती आमी नाका म्हणल्यारय ती जावचीशील जाता. जायना म्हूण जाल्यार आमी जाय म्हळ्यारय जायना. तशें जावन ते स्थितप्रज्ञ जावन आशिल्ले त्रिगुणाक अतीत जावन आशिल्ले ज्ञानी जन जावची कसलें चुकोवचें आमच्यान जायना. जावच्यानच म्हूण जावका म्हूण लेखीलय आमच्यान तें करूचें तें परमात्माले निर्णय म्हणून सांगून जिवनांत कसो येता दोनी समान जावन ताणें स्विकार करताची. सूख की दुख्ख की सकळे कसल्याक आमी कळवळ भोगचें कसल्या मनाक किरकिर करून घेवचें म्हूण निर्लिप्त जावन आसचें ताका समान स्विकार करचें म्हूण म्हणचें. हें कोणाक जाता म्हूण म्हळ्यार त्रिगुण दांटवालेल्याक मात्र हें स्थिती जीवन करूं जाता. तो कसले एक चांग येनी म्हाका दिनी देवान म्हणून द्वेश करना. कशें की ताका नाका जाल्यार लायलें हें कसलें दिल्लें देवान म्हूण तें नाय कोपना तो. तशी म्हाका सूख कांय दिनी म्हूण सांगून देवाक दुर्वचकय दुर्विना.
सूख दी म्हूण सांगून देवाले मागू काही मागना. कष्ट येवो सूख येवो दोनींतूय समान जावन स्विकार करून संतोषार आसता तो. तशीची हांगा देवान सृश्टी केलेली जिवांत ಕೆಲವು ಜನ ಭಾರಿ ಸಾತ್ವಿಕ, ಕೆಲವು ಜನ कर्म प्रवृत्तीचे आनी ಕೆಲವು ಜನ कसले नाका तांकां कोपचे गिपचे मात्र ಗೊತ್ತು. तशी आनी ಕೆಲವು जनाक आनीक एक नमुनेचे आसा कसं नाही म्हण तांकां सम खंयचे तप खंयचे म्हणून ज्ञान ना. आमी कसल कोरका कसल करून नजे म्हूण म्हळेलें ज्ञान ना जाल्यार कोर न्ही आमी केलेलें समज म्हूण सांगून समर्थन करतले जन आसाचे. हें जिवनांत असल पुराय जन पळोवच्या मेळटाचे. सात्वीक जन पुराय जना बरी जावं म्हणून मागतले जन, कर्म प्रवृत्त जावनात तांगेलें जीवन पळयतले जन, आनी ಕೆಲವು जन कसलेय नाका म्हणून आळसायेर बशिल्ले जन, आनी ಕೆಲವು जन आमी करचे सम की तप की म्हणून विवेचना सामर्थ्य ना नशी कोणेय तूं केलेली चुकी म्हळ्यार ना हांव केलेलें समज म्हूण साधन करचें तसले मूर्ख जन असले जिवनांत मस्त जन मेळटाचे आमकां. तशीची त्रिगुण मिरवून राबिल्ले जनय मेळटाची. तांणी कशी आसताची म्हणून निर्विकार जावन आसताची. तांगेले मनांत केन्नाय गोत आसता तांगेले गुणाचे प्रकृतीके ते अनुसार जावन प्रारब्धाक सम जावन हांगा सर्वई जावचे तांगेले जिवनांत म्हूण सांगून तांणी न्हू आसताची. ಕೆಲವು जनाक सम कसले म्हूण कळटा, ಕೆಲವು जनाक आमी करचे समकी न्हय म्हूण म्हळ्यार कळटा, आनी ಕೆಲವು जन चुकी करताची आनी कोणेय तूं केलेली चुकी म्हळ्यार ना आमी केलेलें सम म्हूण समर्थन करताची. जाल्यार त्रिगुणाक अतीत जावन आशिल्ले जन तांणी कसले वाद करनाची. त्या सम न्हय ह्या सम न्हय हांव केलेलें सम तूं केलेलें तप्प कसले वाद करना नशी सर्वय परमात्माली लीला म्हूण सांगून न्हूत आसतात तांणी. तेच खातीर 12 अध्यायांत परमात्मान म्हळेलें तुल्य निंदा स्तुतिर्मौनी संतुष्टो येन केनचित्त म्हूण म्हळ्यार 12 अध्यायांत परमात्मा तागेले निज भक्त म्हळ्यार कोण कशें आसा तागेलें गुणलक्षण कसलें म्हूण सांगता. हांगा तशें जावन ताणें पांडवा म्हळ्यार हे ज्ञानी तुका ज्ञानी जावन आशिल्लें तुका आजी पयशे फुडें आमी स्थितप्रज्ञान लक्षणांनी सांगलां तुका गोत आसा. तशें जावन तुका आतां तेंचे विशयी स्वल्प सांगल्यार तुका मना वता. तशी तो सांगता आसा गुणाक कोण बंदीत जावन आसाची. तांकां मात्र तें जाय आशिल्लें म्हळ्यार नांदचो अभ्यास नाका आशिल्लें म्हळ्यार कोपचो अभ्यास. जाल्यार कोण गुणाक अतीत जावन आसाची तांणी द्वंद्वाकय अतीत जावनूच जीवन करताचे, समान जावन घेतात तांणी. कशी सांगीत म्हूण म्हळ्यार हें सूर्य वयर आसता, सुर्याल पंदाक मोड आसता. त्या मोडा पंदा राबून आमी पळयल्यार आमकां सूर्य मस्को जावन दिसता. त्याच मोडा वयर चमकल म्हणजे सूर्य स्फुट जावन आसता. मोड आड आशिल्लें देखून सूर्य मस्को दिसता शिवाय सुर्याक तितले प्रकार उजवाड आसता. तशीची गुणाक अतीत जावन आशिल्लो मोडा वयर आशिल्लो सुर्याक येद्रा जावन आशिल्लो शी त्याची गुणाक बद्ध जावन आशिल्लो मोडा पंदा राबून सुर्या पळयतलो शी. त्या मोडा पंदा राबिलो गुणा बद्ध जावन आशिल्ल्याक ज्ञान म्हळ्यार उजवाड कळयना. त्याचे कोण गुणाक अतीत जावन चमकला तांकां थंय परमज्ञानाची उजवाडूची मेळचे म्हूण सांगून. तशी मागीर परमात्मा सांगता उदासीन वदासीनो गुणैः यो न विचाल्यते गुणावर्तन्त इत्येव योवतिष्ठति नेंगते. गुणाक अतीत जावन कोण आसा तो एक उदासीन आळसायने. उदासीन म्हळ्यार म्हाका कांय ना हें प्रेयशीच म्हूण सांगून कसले हांत भितर आमी माथेवून करचें म्हूण सांगून तो न्हूत आसता. कोण गुणाचे आकर्शणेक पडला की तो मात्र गुणावश जावन वर्तन करता. ना नातल्यार गुणाचे आकर्शणेक नातिले एक जीव तो हे गुण हेंच पुरे सात्वीक राजसीक तामसीक गुण हें ताका समजावन स्वभाव दिता म्हूण सांगून तो कसले म्हाका नाका सात्वीक राजसीक तामसीक तिनी गुणाचे विशयी म्हाका नाका म्हूण सांगून तो न्हूत आसता. तशी गुणावश जावन तो कसले कर्म करना. प्रापंचीक वेवहारांत ताका पळयल्यार वो आळसुकी उदासीनकी म्हूण सांगून आमकां दिसता.
आमकां कसल जाय जाय म्हूण दिसता, जेवो हें नाका म्हूण दिसता, हें त्रिगुणा निमती जावन गुणाक एक त्रिगुणाक एक मिकून रबिलो म्हणटा पळय, अतीत जावन रबिलो तो जिवनांत म्हाका हेंचें जावंक आशिल्लें, तेंचें जावंक आशिल्लें, अशी जावंक आशिल्लें, तशी जावच्यानच जेशिल्लें, तशें पुराय लेखना तो केन्ना परमात्म कसल जावका म्हूण आमगेल्या जिवनांत लेखला तेंच ताणें करचें म्हूण सांगून तो स्थितप्रज्ञ जावन आसता. तेच हांगा कसले चलता पळय भुलोकांत कसल सकट चलता ह्या खंयचीय आमगेल्या दिनाना नाका, लोकांचे विशयी नाका, आमगेले जिवनांत जनन दुखून आतां थंय एक पंत पळया आमी लेखील कसले चल्लावे की आमी लेखील पशी चड बरें जावन आसच्या पुरो केल्लो प्रारब्धा अनुसार जावन आमी लेखील पशी उण्यार आमी आसूं पुरो जाल्यार आमी लेखील तशी कसले जावंय ना हे जिवनांत. आमी कसं की जाता म्हूण लेखल्यार ते जायना. हांगा जावचे खंयचे विशयूय आमगेल्या अधीन नांची ना. तेचे आमकां कसल जावका म्हूण दिसता तें आमकां मेळना नशी रब्बो पुरो. कसले जाता म्हूण लेखला तें जायना नशी वचच्या पुरो. आमकां नाक्काचें नाका म्हूण लेखीलय जिवनांत हें एक आमकां जिवनां मेळना नासल्यार पुरो म्हूण लेखीलय आमकां मेळूं पुरो. तशें जावन व्यर्थ जावन मना कर्मांत्र पळय केलो जनाक जिवनांत देवान आमकां सुख दिवका म्हूण सांगून दिसता जाल्यार देव तांकां कश्ट दितलो. इतक तांणी सूख निमगेलेल खातीर न्हय, तांणी केल्लें प्रारब्धा समजावन दिलें. केलो जन आमकां कसलें दुख्ख नाका देवा, कसले कश्ट पळोवचे नाका देवा आमी म्हूण लेखल्यार तांकां कश्टा सरमाळ जिवनांत राखून बसला जाल्यार देवान जाल्यार कसल करूं जाता. इत्याक म्हळ्यार एक पंत आमी आतां घेवन येवन जाल्ला तें तशें आमकां नाका म्हूण दिशिल्लें पुरें आमकां आमगेल्या प्रारब्धांत आसल्यार आमी भोगूंका. आमकां जाय म्हूण दिशिल्लें आमकां प्रारब्धांत ना म्हूण जाल्यार तें आमकां तें मेळना. व्यर्थ आमी हांगा मनांत कर भोगचें. आमकां तें मेळनी, हें मेळनी, तें जायनी, हें जायनी, अशी जावंक आशिल्लें, तशी जावंक आशिल्लें म्हूण लेखून कसल जावचें आसा त्या परमात्माले निर्धार ते जिवनांत. तशी आमकां कसल मेळ्ळें, कसल मेळ्ळें, कसल जावंक आशिल्लें, कसल नाका आशिल्लें ह्या पुरे लेखून मन व्यर्थ व्यर्थ किरकीर करून घेवचे पशी मन शांत जावन आसुका. हें मन शांत जावका जाल्यार आमी ह्या गुणाक पुरे अतीत जावन आसुका. गुणाचे प्रभावाक केन्नाय इंद्रिय वर्तन करताची म्हळ्यार पळय गूण सात्विक गुणाचे प्रभावांत आशिल्ले इंद्रिय सात्विक काम करताची. राजसीक गुणा प्रभावा पळयले इंद्रिय राजसीक काम करताची. त्या इंद्रिया पळयल पुराय सूख जावका म्हूण दिसता. तेची तामसीक गुणाचे प्रभावा पळयल इंद्रिय कसले कठोर तामसीक काम करूं पुरोची नवे आळसायीन नुत बसच्या पुरोची. तशी कशी जाल्यार इंद्रियाक आनी त्रिगुणाक संबंध आसची आसा जाल्यार त्रिगुणाक अतीत जावन आशिल्लो मनीस तो निर्लिप्त जावन आसता. आतां एक आमगेल्या घरांत धाडाचो फातर आसता कसलेची आमकां धाडाका म्हण जाल्यार ताजे वयर दवरून धाडायताची रांदपा जाय जाल्यार तो केदन दुखून आशिल्लो की बापा मालकी आना मालकी काळगत दुखून की मामा माल काळगत दुखून आशिल्लो फातर म्हूण सांगून दवरून आतांय आमी धाडायताचे मू तें पात्र कसलें जजूनय वचनी त्या पात्राक कसलें जेवचें जाय नित्य त्या पात्रान आमी पेट्ट मारतर आसताच जाल्यार तो पात्तर कितलो पेट्ट मारो जेवो पेट्ट खावो तो पात्तर तशी आसता पळय. तशी आमी जिवनांत आसुका कसकसल सकाळी परीक्षा आमकां जेवच्या पुरो कसकसल सकाळी पेट्ट आमकां आमी खावच्या पुरोची जाल्यार निर्लिप्त जाल्यार मात्र मनाक एक शांती समाधान आसता. तशी हांगा परमात्मो सांगता कृष्ण अर्जुना लागीं त्रिगुणातीताला अनेक एक गूण सांगता कसले समदुःख सुख स्वस्थः समलोष्टाश्मकाञ्चनः तुल्यप्रिया प्रियो धीरः तुल्यनिंदात्मसंस्तुती. सुख दुःख तो समान जावन घेतकय आनी तागेलींतल्या तो स्वस्थ मनान शांत मनान संतोशान आसता. ताका फातर जेवो माती जेवो भांगर जेवो कसले एक ताका
इत्याक अशी जावच्या साध्य जाल्ले म्हळ्यार तो साधन करून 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 स्थितप्रज्ञ जाला. ताका कोण साधन करून स्थितप्रज्ञ जाला की ताका प्रिय म्हळ्यार ना अप्रिय म्हळ्यार ना, कोणें होगळसिल म्हणयना, कोणें निंद केले म्हणयना, समान जावन घेता तो. अशी त्रिगुणातीता लक्षणां म्हूण परमात्मा सांगता. त्रिगुणाक अतीत जावन आशिल्लो सर्व जिवनांत येयले सुख दुख्खच पळय तो समान जावन घेता. इत्याक म्हळ्यार ताका गोत्तस आमकां कसलकी एक हें सूख म्हूण आमकां वयरचें पळय वयर वयर पळयतना हो ह्या पुराय सूख आनी पुराय सुखार आसाचें अशें आसलें आमी सुखार आसताची म्हूण कसलें लेखता पळय तें सूख न्हय आसच्या पुरो तेंची केलो पळय आमकां दुख्ख म्हूण दिसता. तेदन तें दुख्ख न्हय आसच्या पुरो ताजे निमती कसलकी एक चांग जावचें आसच्या पुरो. जिवनांतू कितली की कश्ट आमी भोगताची ते कश्ट भोगतना आमकां दिसता आमकां म्हणून देवान इतले कश्ट दिल्ले बे तशी लेखल्यार ते कश्ट ना नातल्यार तांतूय ना देवान कसं की आमगेले चांगा खातीर ते कश्ट दिला. हें कोण लेखता म्हळ्यार त्रिगुणातीत जावन आशिल्लो. कोण त्रिगुणाचें बंधना आसा तो कसो लेखता म्हळ्यार आमी सूख भोगूंक येयलीचे आमी कश्ट भोगूंक येयलीचे तशें लेखता. जाल्यार त्रिगुणाक अतीत जालोलो त्या कश्टा निमती आमकां खंयची बरेंपण आसा पळया. वयर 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 कश्ट येता म्हूण लेखया त्या वेळार मन परमात्माक केन्नाय आपयता. कश्ट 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 आपयल पेट्टा परमात्मा आमकां ज्ञान दिवच्या पुरो. त्या ज्ञानान परमात्माल वयर भक्ती चड जाता. भक्तीन ज्ञान येता. मागीर कसलें म्हळ्यार कश्ट येता म्हणल्यार त्या भक्तीन त्या ज्ञानान वैराग्य आमकां येता. वैराग्य येयल्यार साधन जाता मनशालें ना नातल्यार मनीस साधनेन तूं मागशी आसता जिवनांतूल सूख भोगच्यांतूच मग्न जावन आसता. ताजे खातीर केलो पंत आमकां मागशी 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 कश्ट म्हूण दिशिल्ले आमकां साधनेचे मार्ग व्हरता म्हूण जाल्यार ते चांग न्हय ते कश्ट वेते न्हय ते सुखाची. तशी स्थितप्रज्ञ म्हणलो हें पुरे परमात्मा लिला म्हूण समान जावन स्विकार करता कसो आयल्यार. आनी हें जीवन एक निजावन पळया आमी केन्नाय जीवन पळयत आसताचें आमगेलें एक जीवन पळयल्यार आमी लेगीत कसलें जायना. आमी कसलकी कोरता म्हूण लेखताची देव आमगेले कडेन विंगडा कसा की करयता. सामान्य जावन सान आसतना चेडवाल म्हणटा हांव डॉक्टर जावका हांव तें जावका हांव हें जावका हांव अशी संपादन कोरता तशी कोरता हें कोरता तें कोरता मस्त आसता. पुरे जनाकय डॉक्टर पुराय जनाकय इंजिनियर पुराय जनाकय CA करूं येतवें ना. कितली की कार्मीक काम करतले जन जावपाची पुरे जनान इंजिनियर जावन वैरी बसल्यार घरांत एक काम करतले त्या लेवलाचे नाकवे. तशी देव पुराय नमुने जिवाक पुराय नमुने स्थिती दिताची दिता. तशें पळोवचें गेल्यार हें जीवन एक नाटकशी. आतां पळय नाटकांत मस्त पात्रधारी आसताची ताका एक डायरेक्टर आसता. तांणी नाटकांत खंयची पात्र म्हूण डायरेक्टरान तांकां वांटून दिवन तुगेलें कॅरेक्टर पात्र म्हळ्यार कॅरेक्टर हें तूं अशें सकट डायलॉग उलोवका तुगेलें हे प्रती सिनान तूं ह्या सिनांत अशी ह्या सिनांत हें तो कसलो स्क्रिप्ट कोरून दिता तो कशी डायरेक्ट करता त्याच रितीर आमी नाटक करता. शिवाय नाटकांत देवन जातरी म्हाका दुर्बळ पात्र दिला प्रकटावंगल घाल्ला म्हूण सांगून प्रकटावंगल घालून भायर येवन ताणें त्या दुर्बळपणाचे रोल करची सोडून श्रीमंताल बरी उलयल्यार तें नाटक समजतवें ना. तेदन तो कसो करता डायरेक्टर तूं नाकाचें नाटकाक आनी तुका नाटकांत हांव पात्र दिना म्हूण ताणें डिसमीस करता वय तशें जावन नाटकांत आमी डायरेक्टरान सांगिल्ली तशी चलताची ताणें सांगिल्ली तशी करता. केलो उपरांत पळय मस्त दुर्बळ जावन नाटकांत आशिल्लो भायर 10-15 कार आशिल्लो श्रीमंत आसच्या पुरो. तशीची कोण निजे जिवनांत श्रीमंत आसा ताका एक दुर्बळ पात्र मेळो पुरो. दुश्ट एक वायट कॅरेक्टर मेळ्ळेलो मनीस बरी सज्जन आसच्या पुरो निज जिवनांत त्याची सज्जनाल कॅरेक्टर मेळ्ळेलो मनीस तो बरी दुश्ट जावन आसच्या पुरो. जाल्यार नाटका भितर स्टेजार येतरी तांणी तांकां डायरेक्टरान कसो पात्र दिला तें पात्र चंद रितीर करताची. भायर येतना निर्लिप्त नाटकांत एक बायल मनशेल पात्र घालून चंद रितीर बायल मनशेशी वयारार एक्टींग केल्लो भायर येतना तितले वयारार आसतवे ना बारी दरपिश्ट जावन दरल्याल बरें वचून आसता तो. तशें म्हणटना
निज जिवनांतू हे नाटकांतुले पात्रावरीची निज जिवनांतू आमी आसुका आमकां देवान दिल्लेलो रोल यो म्हूण लेखून कसले विचलीत जायना नशी आमी निर्लिप्त जावन आमकां कसो सांगला त्या रितीर आमी चलचेच पळय हें जिवनांतू आमकां चांग एक वाट दाखयता आनी कोणालें जीवन सुखारी आसना कोणालें जीवन दुख्खारी आसना सुख दुख्ख येतर आसता वतर आसता हें जिवनांत सुख येवो दुख्ख येवो परमात्मान आमकां दिलेली हें प्रसाद म्हूण सांगून प्रितीन स्विकार करता आनी ते अनुभव करता जिवनांत सुख दुख्ख दोनी तात्कालिकची खंयचेय शाश्वत ना सूख येता मातशी दूख येता वापस मातशी सूख येता केलो पंत सुखा अवधी चड आसच्या पुरो दुख्खा अवधी उणें आसच्या पुरो ಕೆಲವು ಜನಾಲ ಜೀವನಂತೂ ದುಃಖ ಅವಧಿ चड पुरो सुख अवधी उणेसच्या पुरो तांकां केलें प्रारब्ध कर्माक समजावन जाल्यार एक कसलें म्हळ्यार जिवनांतू सुखय दुख्खय तें टेम्पररी परमनंट न्हय जाल्यार एक परमनंट सूख कसलें म्हळ्यार तें परमात्मा लोकाक आमी वचचें जेव परमात्माक आमी पावचें हें परमनंट सूख जाल्यार हें परमनंट सूख मेळचे खातीर आमी हे आमगे जिवनांत येवचे तात्कालिक सुख दुख्ख पळय हे समान जावन स्विकार करच्याक स्थितप्रज्ञ जावन आसच्याक आमी तयार आसूंका ते सुलभायर न्ही जायना मस्त साधन करपाक जाता मस्त मन आमी घट्टी करून घेवपाक जाता तशी हें साधना मात्र कोण हें साधन करतर आसता तो मात्र त्रिगुणाक अतीत जावन रपता हेंची परमात्मान सांगिल्लें स्थितप्रज्ञत्व जेवो बारा अध्यायांत परमात्मान सांगिल्लें निज भक्त म्हळ्यार कसलें तांगें लक्षण तेवूय हें अशीच म्हणटना हें दोनी अध्यायो आनी 12 अध्यायांत सांगिल्लें एक स्थितप्रज्ञा लक्षण हांगा कृष्ण वापस पुनरुच्चार केला म्हूण लेखयत आनी सांगता कृष्ण कसलें त्रिगुणातीत कोण आसा ताका माती पतरू भांगर सर्व एक्कची सुख दुख्खय ताका एक्कची स्तुती निंदाय ताका एक्कची तशें जावन कोणेय स्तुती केल्या तो भारी संतोशी पावना कोणेय ताका निंद केला तो दुख्खय पावना तशी भागवतांत सांगताचें कसलें म्हळ्यार जिवनांत सुख कोण म्हळ्यार सुखीच कोण म्हळ्यार अती मूर्खकय जेव परमज्ञानिकय कित्याक म्हळ्यार तांकां अती मूर्खाकय ताका दुडवा वॅल्यू गोत्तसना ताका कोणें होगळ सुका म्हाका किर्ती मेळका म्हूण म्हणलेलें ताका कसलें गोतना जिवनांत हें सुख हें दुख्ख म्हूण सांगूक कळना तिल्या मूढ जनांक सुखाचें आनी दुख्खाचें परिवस्तव तें वयना तशीच कोण ज्ञानिकी कोण मूर्खकी तांकां मात्र दुडवाचे किर्तीचे सुखाचे कसलेची आशिना तो जाल्यार अंचाण मूर्खूय न्ही अंचाण ज्ञानी न्ही मध्यम वो कसो जाता म्हळ्यार मोहाक पडटा मोहा पूण दुख्ख अनुभव करता जाल्यार कोण जिवनांत निर्बंध जावन समचित्त जावन आसच्याक प्रयत्न करताच की तांणी मात्र सुखी जावन आसताची म्हूण तशी निज भक्त जेवो स्थितप्रज्ञ तांकां परमात्मा वयर कितली भक्ती आसता ती भक्ती जिवनांत येवचें सुख दुख्ख दुर्बळपण होडपण स्तुती निंदा हाजी निमती जेवो कोणेय म्हाका द्वेश केले कोणेय म्हाका प्रीत केले म्हणलेल्या कारणाक देवाल वयरची भक्ती तांकां एक चूर उणी जायना तो हें पुरे समान मनान स्विकार करता आनी देवाल वयर मान तितलेच निरंतर एकल्याक मन दवरता तो तशी त्रिगुण हें आमगेले आंगांतूल त्रिगुण ते मिकून रपतलो मनीस खंयची देश आसो खंयचेय कालांत असो खंयचेय स्थितींत असो तो निर्बंध जावन आसता समचित्त जावन आसता तशें जावन तो सुखान जीवन करता तशी हे त्रिगुणातीता लक्षण परमात्मा सांगतरस आनी कसो सकाळ सांगता तो म्हणलेलें पायच्या दिसाचे गितामृत धारांत आमी पळया आदी सांगिल्लें सर्वय विचार परमात्माले गुरूंगेले चरणारविंदाक समर्पण करता
कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृतेः स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयेत्. श्रीहरिकृष्णार्पणमस्तु.